हो नवीन कन्सेप्ट जो आसा श्रमदानाचो, जो जुनो कन्सेप्ट तो कन्सेप्ट लोकां भितर रुजोवचो, गोंयच्या सगळ्या लोकां भितर पावोवचो, ह्या चिंतन दिसांनी हाजो प्रसार आनी बाकी सगळें काम आमी करतात. आता सुनिला सारखे पंच आसा हांगा, सरपंचय आशिल्लो तो, आनी ताज्या हातांच्यान मोठें कार्य जाल्लो, पत्र दिता कोणाक आनी हे ते कोणाक दाखयना तो, पण ताजे कडल्यान ही संकल्पना फुडें व्हरपाक ताका कितें तुमी एडवायस करूंक सोदता? न्ही कशें आसा, हांगा जाय तें कार्यकर्त्यांचें बरें, तो इंडिविज्युअल करूंक जायना, म्हणजे एकट्याक कोणाक चिरे दिले, नळे दिले बाकी म्हणून तें काम कंप्लीट जायना. आज सरकारची योजना आसा, समजा अटल आसा योजना आसा तर जायत न्ही, 1.5 लाख पर्यंत सरकार ताका त्या मनशाक दिता, पण ते 3 इन्स्टॉलमेंटामध्ये. आणि गोंयांत काम पळयलें तर जायत न्ही, 1.5 लाखांक घर जावंक शकना. पयली इन्स्टॉलमेंटान तो फक्त एक चिरे चडटलो आनी ते युटिलायझेशन जाले शिवाय दुसरी इन्स्टॉलमेंट मेळना. आनी मागीर हांव ट्रायबल वेलफेअर मिनिस्टर आशिल्लो, म्हाका दिसता की सादारणशे ते 50% लोकांनी सेकंड इन्स्टॉलमेंट मागपा खातीर परत पावलेच ना. ही सत्य आसा, युटिलायझेशन ते दिवंक शकले ना आनी त्यामुळे तांचे घरय जावपाक शकना. मागीर सरकारी योजना आसून सुद्दां दिसनी लोक घेवपाक, आनी ह्या योजने अंतर्गत आमी तांकां पयशे दिना, आमी प्रत्यक्ष तांकां सगळें घर बांदता आनी तांची चावी हातांत दिता. आनी हें कोणा भरोशाची, ह्या कार्यकर्त्यांचे भरोशाचे. असंख्य जे कार्यकर्ते आसात ते पयशांनी गजाल जावंक शकना. पण आतां समज हें घर धरलें जर जायत न्ही, ह्या घराचो व्हॅल्युएशन जो आसा ताचे एक 12 लाख तरी जातलो, मिनिमम 12 लाख तरी जातलो. पण हें घर आसा न्ही, आमी 5 ते 6 लाखां भितर जे आसा न्ही, हे विशय आमी सोंपयतले. ते कोणा भरोशाचे? कार्यकर्त्यां भरोशाचे. आज सुनील बाबा सारको जर एखादो ज्येश्ठ कार्यकर्तो आनी बाकी अशें आसात, अनुविले बाब सगळे जे आसा जर जायत न्ही, कठीण कांयच ना. म्हणजे पयलीं वस्ती म्हणटाली 10 जाणटी देव म्हणटालो पासून आमचे जाणटे म्हणटाले, 10 जाणटे एकठांय जाल्यार कितेंय करणें शक्य आसा. म्हणजे अशें जर कार्यकर्ते एकठांय जर जायत न्ही, कितेंय वंडर करपाक करणें शक्य आसा. आज गोंयांत पळयलां न्ही, सगळे कडेन श्रमदान योजनेची चर्चा चालू आसा आनी गोंयांत चालू आसा, पण हे राष्ट्रीय थराचेर व्हरपाचो तुमचो यत्न आसतलो? कठीण काय ना. म्हजे कडेन म्हाका मिरज ह्या सांगली ह्या भागांत म्हजे खूब फ्रेंड्स आसात. म्हाका कोणी तरी अशें मागीर त्या आमच्या मित्रांनी सांगलें की एखाद्या अनाथ 2 भुरगीं आसात की तांचें घर बांदपाक हितून येतलो. हांव मागीर एकदां तांची ती मिटींग घेतली. म्हणजे तांकां म्हजे एक 40-50 फ्रेंड्स आसा. हांव ती एक नाममात्र आसतलो, पण त्या सगळ्याक आमचे जे फ्रेंड आसात तांणी सांगलें की पयशे आमी उबी करता, बाकीचें सगळें करता, आमी करता. म्हणजे राष्ट्रीय स्तराचेर वचपाक व्हडलें कठीण आसा दिसना. त्या जाग्याचेर फाल्यां समजा आज कर्नाटकांत सुद्दां बॉर्डरीचेर गेले जर जायत न्ही, अडीशी ह्या भागांत आसा न्ही, म्हजे फॉलोवर खूब आसा. असंख्य गांवांतले गांवचे लोक आसात आनी त्या लोकांक आमी ठरयलें जर जायत न्ही, त्या लोकांनी आमी ठरयलें जर जायत न्ही, ती योजना थंय वचूंक शकता. बेळगांव म्हजे वेल्युशर आसात, कोल्हापूर आसा, सांगली आसा, ह्या भागांत आसा. कठीण काय ना. म्हणजे एक्सपान्शन जें करपाक आसा ताका लिमीट ना. आनी तातूंत जे आसा न्ही, ट्रायबल मोर्चाचो हांव ऑल इंडिया सेक्रेटरी आसा. आज म्हणजे ऑल इंडिया लेवलाचे जे लोक आसा न्ही, ह्याच विशयाचेर चर्चा करता. म्हणजे श्रमदान तूं कशें करता, कितें करता. म्हणजे तांच्या मंत्रण आसा की तुज्या सहकारान जे आसा न्ही, आमी आमच्या राज्यां वेगवेगळ्या राज्यांनी सुद्दां करचीं, अशें तांचे प्रस्ताव म्हाका दवरले आसा. एखादो तुमकां रिसोर्स पर्सन म्हणून सुद्दां आफोण येवंक येता? येता स्वाभाविकपणे. आनी ताची चर्चा हांगाय न्ही, दिल्ली पर्यंत चालू आसा. म्हाकाय खबर आसा की म्हाका खूब जाण विचारतात की आमच्या भागात आमकां तुमी एडवायस करची बाकी सगळ्यांक. आनी जर शक्य जर त्या भागांत कार्यकर्ते स्वयंसेवक आसा जर जायत न्ही, जाल्यार ती त्या वेळाचेर करणें कठीण काय.